एकल्यांक स्वागत. खंडीत जावन आज देवाक आमी आतां स्तुती करूंक वचून आसा. उद्देश कितें म्हणल्यार एकेच सोम्याक स्तुती करचें जाल्यार खंडीत आमकां सोमी कोण म्हणून आमकां कळाचें. तो आमी क्रिस्तांव न्ही गे. आतां अन्य जातीची तांच्या देवाक पुजा करूंक येतात. मापळे तांच्या हाका येतात आनी हिंदुवांची तांच्या टेंपलाक येतात. क्रिस्तांव जाल्यार आमी देव मंदिराक वचून देवाक आराधन करता. बट हें आमी करचें जाल्यार आमकां पयलें कळीत जायचें देवाक कशें आराधन करचें, देवाक स्तुती कशें करचें म्हळ्यार आमी गितां मुखांतर न्ही. गीत कोणाकी गावीत. आतां अन्य जातीची जाल्यार तांणी गितां गायतात, तांणी तांचे भजन करतात वय गे. तांकां देवाचो अनुभव जावन आसा गे ना गे म्हाका गोत्तू ना. बट क्रिस्तांव जाल्यार आमकां न्ही जावन इतलें वर्स वर्सां आमी क्रिस्तांव जाल्या न्ही जावन खऱ्या देवाची वळख आमकां आसा गे. आमच्या सोम्या जडोनदार जेजू क्रिस्ताची, आमचे रक्षक जाल्ले जेजू क्रिस्ताची आमकां वळख आसा गे न्ही गे. हें आमी चिंतूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार देवाक स्तुती करचें जाल्यार पयलीं आमकां कळाचें देव कोण, देव बाप कोण, तो कितलो मोगाली, तो कितलें काकुलतेन बरलो देव. तो आमी मनशा खातीर आमच्या पातकाक कितें ताणें कितें केलां ताजे क्लस्पुता ताणें धाडला आमकां गोत्ता न्ही गे. तर जाल्यार तशें जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां त्या बापाचें वळख जायचें आसा. त्या बापाचें वळख जाताना कितें जाता आमचें तें संतोश जाता. एक उदाहरण मुखांतर आमी थोडें पळया. आतां आमी पयलें उदाहरण पळया मोरी मायच्या विशयान. मोरी मायक आमी मान दिता वय गे 100% गे. तर तिचें जिवीत आमी पळयलें आमगे. पळय तिच्या जिवितांत लुकाचो वंजल तुमी काडल्यार लुकाचो वंजल पयलीं हांव तुमकां सांगता कितें म्हळ्यार तिचे जिवितांत साबार कश्ट आयले मोगाच्यान. साबार कितें आयलें कश्ट आयले. आतां पळया तिच्या जिवितांत तिणें काजार जावचे पयलेंच तिणें काळ जाली ती गर्भेस्त जाली वय गे. कोणा मुखांतर तें संदेश तिका मेळ्ळें देवदूता मुखांतर. म्हळ्यार देवान तिका ते संदेश तिका दिल्ले वय गे. ते संदेश तिका मेळटाना तिच्या जिवितांत तिणें स्विकार केलें की रिजेक्ट केलें. आज मोरी मायचे आमी देखूंक घेता गे. तशें जाल्यार आमी तें स्विकार करचें गे आतां. तर पळया आज थंय गर्भेस्त जावच्या पयलेंच मोइजेचे एक नियम आसले. ते नियम कितें म्हळ्यार कोणी मनी एक स्त्री गर्भेस्त जावच्या पयलें वा प्रेग्नेंट जावच्या पयलें कोणी मनी एक स्त्री प्रेग्नेंट जाल्यार काजारा पयलें प्रेग्नेंट जाल्यार वा गर्भेस्त जाल्यार तिका काणें करचें पात्रायचें. आतां पळया ते मोरी मायन काणें गेल्लें पात्रायलें म्हणून लिपून बसली गे ती. देवाचे संदेश आयकलेंच ते देवदूता मुखांतर तिणें काल म्हणटा ते लुकाचो वंजल आमी पळोवंक गेल्यार पयलो अध्याय ते आमी पळोवंक गेल्यार जेजूचे जन्म कळीत जाता. थंय पळया ते 28 वर्स ब्रदर. देवदूत भितर तिचे लागी म्हणालो नामान देवाचे कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुझे सांगाता आसा. नामान कृपेन बरलेले सर्वेस्पर कोणाचे सांगात आसा मुझे सांगात आसा म्हणून तिका एक ल्हानशे विश्वास दवरले. ल्हानशे विश्वास दवरले. कितें म्हळ्यार मोरी काल विश्वास दवरले देव मुझे सांगाता आसा. मुखार पळया वाचा ब्रदर 29 वर्स. ही उतराई कोण मोरी सगळीच शर्मेली आणि वो नामान कोसोलो जावेत म्हूण आपल्या इतल्या चिंतूंक पडली. तोवर देवदूतान तिका म्हळें भिये नाका मोरये देवान तुजे आपली दया दाखयल्या. देवान आपली दया दाखयल्या. पळया हांगा पळया चिंत दिवन आयकया. तिच्या जिवितांत देव तिका संदेश दिवन आसा बोरी कोबार न्ही. एक्चुली म्हळ्यार आमचे लेकार ती बोरी कोबार की पाड कोबार. काजारा पयलें गर्भेस्त जावची बोरी कोबार की पाड कोबार. बट हांगा देवदूता मुखांतर तिका दिताना तिणें काणें केलें तें बोरी कोबार म्हूण स्विकार केलें. म्हळ्यार आयजाया प्रभावांतून आसा देवाचें आलोचन आमचें आलोचना बरें न्ही, आमचें आलोचन देवाचें आलोचना बरें न्ही. तशें तिणें स्विकार केल्ल्या बरें. पळय तिच्या जिवितांत
तिका गोत्त आसा मोइजेचे नियम तिका गोत्त आसा कित्याक ती एक जुदेव जावन आली वय गे तिका मोइजेचे नियम गोत्ता तिका गोत्ता ऑलरेडी कित्याक म्हळ्यार मनी म्हाका हांव गर्भेस्त जाल्यार खंडीत म्हाका पात्रयतात म्हणलें तिका बें आसलें तरी तिणें देवान दिल्ले संदेश म्हणून तिणें कितें केलें स्विकार केल्लें स्विकार केल्ल्या वरवीं मुखार आमी पळोवंक गेल्यार मोरीचें स्तुती गायन आमी पळयता मोरीचें स्तुती गायन कित्याक आमी पळयता म्हळ्यार 46 आमी पळयता मोरी म्हणूंक लागली म्हजो जीव सर्वेश्वराची वडवी गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारुका थंय संतोषान उठता कित्याक आपले किरकोळ 4 अंदाजीचेर ताणें दाया दिश्ट घाली देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हूण फासरतल्यो कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासून विचित्र कामां केल्या पळया भाग्यवंताचें नांव विचित्र कामां केल्यांत आज मोगाच्यान आमी क्रिस्तांव वय गे क्रिस्त जावन न्ही जावन क्रिस्ताचें वळख आमकां आसा गे वा आमच्या कश्टा वेळार मात्र आमी सोम्याचो उडास काडटा गे तिच्या जिवितांत पळया तिच्या जिवितांत कश्ट आयले केदार तिणें जेजूक स्विकार केलें त्या दिसतान तिच्या जिवितांत कश्ट स्टार्ट जाले प्रारंभ जाले तिचे तरी तिणें काणें केलें ते कुरीस वयलें गे वयलो खंय तो स्टार्ट जालें गोता ह्या दुतांच्या ते एक संदेश आयल्या उपरांत ते जिवीत स्टार्ट जालें खंय टेस्टींग परीक्षा स्टार्ट जाली तिका कश्ट आयलें तिका दुखदून आयलें हें आयलें कितें मेंटली टॉर्चर मेंटली कितें टॉर्चर मोइजेचे नियम गोत्त आसा आतां हांवें गर्भेस्त जाल्यार समाज काले म्हणटा लोक कितें म्हणटात म्हज्या विशयेन मोइजेचे नियम आसा आतां शास्त्रियांनी तांणी आमकां आतां क्वेश्चन घालतात आतां ही कशी गर्भेस्त जाली एक स्त्री ती तरी मोगाचें तिणें काणें केलें स्विकार केलें कित्याक स्विकार केलें तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं सोमया म्हणलें आज मोगाचें आमच्या जिवितांत ती जायते एक कश्ट आसात आमी कन्न गेल्ले कश्ट आसात थोडे वा सोमेच्या निमती कश्ट आसा जावंक पुरो वा आमी कन्न घेतले कडेन सुमार कश्ट आसात बट हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा म्हळ्यार तुमकां कश्टा मदें देव चलयता केदार तुमकां कश्ट येता कोताय केदारला कश्ट येता म्हळ्यार न्ही जावन सोम्याचो तुमी पाटलाव करतना केदार न्ही जावन सोम्याक तुमी धरतना तिणें स्विकार केलें ती मात्र न्ही तिचें एग्जाम्पल मात न्ही तिचें जालें न्ही गे आतां जॉबाच्या विशयान पळया जॉबाच्या जिवितांत आमी पळोवंक गेल्यार जॉबाचें पत्र आसा ओल्ड टेस्टमेंटांत फॉरनेस टेस्टमेंटांत जॉब पळय ताच्या जिवितांत तोय देवाचो सेवाक देवाक तो आराधन करनालो देवाक तो स्तुती करनालो ताच्या जिवितांत 21 दीस ताणें 10 भुरग्यांक ओडयलें कितले 10 भुरग्यांक 7 चेडके भुरगे 4 चेडवां भुरग्यांक मात्र न्ही त्या काळार तो ग्रेस्त मनीस जावन आसलो कोण जॉब त्या काळार त्या अंतून खंयच्यांत त्या सिटींत वा त्या एक गांवांत एक रिचेस्ट मॅन म्हणटात न्ही आतां आमी सांगता न्ही आमचे कोण रिचेस्ट मॅन हांगा इंडियांत अंबानी कोणी म्हणटा आतां न्ही हांव कोण ओके तशें तो एक रिचेस्ट मॅन देवान ताका दिल्लें म्हणून देवाक आराधन करनासलो ओके देवान दिल्लें म्हण चिंत्या बट 21 दीस सगळं करता नाश करता तुमी पळोवंक गेल्यार जॉबाचें पत्र पळया ते वर्णांतून थोडे इल्लें वाचूंक गेल्यार थँक्यू फादर थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया अर्गा तुका समय जेसू वयल्या तो वाच ब्रदर ऊस गांवांत जोब नावाचो एक मनीस आसलो निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो देवाक भियोन तो चलतालो पळया आनी वायटाक पाट करतालो वायटाक पाट करतालो ओके ताका 7 पूत आनी तेगी दुवो जल्मली ओके तांचे कडेन 7,000 बोकरे 3,000 करी कोणते 500 बैलांची बैलांची जोता आनी 500 गाडवां आसली त्या भायर ताचे कडेन जायते साकोर आसले अशें तो उदेंतीच्या लोकां मदें वर्तो जावन आसलो ताचे पूत एका दिसा एकल्याच्या घरा सत्तेर जेवणां दितले आनी आपल्या तेका भयणीक आपणा सोबे खावंक आनी पियोंक आपोवंक दितले ओके तें पळया आमी आतां टायम नासल्या वरवीं तुमी मागीर वसा घरा वचून वाचा ताच्या जिवितांत एकाच दिसा तो सकड कितें सकड आमी आयकल्या न्ही गे ताच्या जिवितांत इतलें सकड आसलें आस्त सकड आसतालें ताच्या जिवितांत
देवाक भिवन तो चलतालो देव बिरेंत ताचे ते आहलें तरी ताच्या जिवितांत काल येयलें कश्ट येयलें. आज आमी चिंता मोगाचें न्हू हांव हर एका दिसा नोवेनाक येता हर एका दिसा मिसाक येता हर एका दिसा हर एका मागणें करता तरी म्हज्या जिवितांत कित्याक कश्ट. हांव सोरो पियेना जावंक पुरो हांव बिडी सिगरेट नाका जाल्लें पळिना जावंक पुरो बरो भुरगो जावंक पुरो तरी म्हज्या जिवितांत कित्याक इतलें कश्ट म्हणून आमी चिंतूंक पुरो. बट हे कश्ट तांच्या त्या जिवितांत आयिल्ले कित्याक कोत्ताय देवाच्या महिमे खातीर. ह्या मोरीमायच्या जिवितांत जावंक पुरो ह्या योबाच्या जिवितांत जावंक पुरो हाका कश्ट येता ताणें कालें म्हणलें कोत्ताय आतां हांगात आसा न्ही 124 अंत आय थिंक 21 आं 21 गे 21 हां आणि ताणें म्हळें हां. विंगो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो हां विंगलो आवयच्या गर्भांत हांव भायर सरलो विंगो हांव परतून येतलो विंगो परतून येतालो सरस्परान दिलें सरस्परान दिलें सरस्परान काडून व्हेलें सरस्परान काडून व्हेलें सरस्पराचें नांव सदैव जावं. हां आतां आमचे करज म्हाजो काल आयलो हें आमी सांगता न्ही गे करज कालार आमी सांगता न्ही गे काली आतां नायल्या आमी काली येता फाटी येता गुळी घेतो हां न्हीज गे पळय हांच्या जिवितांत हाका जॉबाक ताणें सक्कड नाश केलें फुल्ल होगडयलें ताणें सक्कड ताणें होगडयलें होगडयला रे ताणें देवाक काळें केलें पुरपुरू ना देवान दिलें देवान व्हेलें देवाक जावं महिमा पण ताकाय स्तुती करूंक जालें हें सक्कड तांकां हें मात न्ही 2 एग्जाम्पल मात न्ही जायते आमी तुमी ह्या पवित्र पुस्तकांत वचूंक गेल्यार जायते एग्जाम्पल आसात तांच्या जिवितांत कश्ट आयलें की आयलें जेजूक पाटलाव कोण सकट केलें तांकां हर एकल्यांक कश्ट आयलें मोगाचें न्हू शिसांक कश्ट येवलें गे आयलें समस्या येयलें गे आयलें तरी ताणें कालें गेलें जेजू म्हणटा न्ही गे तुमी समेस्त कश्ट जालें न्हू आनी वजन वयतलें न्हू घेया म्हजे कुरीस आनी कर म्हजो पाटलाव आमकां कुरीस नाका आमकां कश्ट नाका कित्याक कश्ट नाका आनी आमी क्रिस्तांव न्ही गे आमकां कश्ट नाका कित्याक कश्ट नाका म्हळ्यार आमकां तो देव कोण गोत्तू ना ह्या जॉबाक मोरी मायक तांकां गोत्तालें देव कोण म्हजो देव कोण म्हजो रक्षक कोण म्हाका आपयलो देव कोण म्हाका संदेश दिलो देव कोण मोरी माय गोत्तालें काळें जावं कितें जावं पात्रां मारला रे वण्णा म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा कश्ट येवन दी संकश्ट येवन दी म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा एक पातेनी एक ल्हानशे पातेनी मोरी मायचें आहलें मोगाचें न्हू आज आमचें तें आसूंक जाय त्या जाल्यार मात्र न्ही जावन देवाक आमी स्तुती करूंक जाता आमी कश्टा वेळार मात्र न्ही सुखा वेळार हर एका टायमार देवाक आमी स्तुती करूंक जाता तशें जाल्यार खंडीत जावन आमी एक उडास दवरूंक जाय कितें म्हळ्यार आमी न्ही जावन देवाक स्तुती करीचे जाल्यार खंडीत जावन त्या खऱ्या देवाची आमकां वळख जाय वळख मेळटाना खंडीत जावन आमी खंयच्याय वेळार खंयच्याय परिस्थिती आयल्यार देवाक आमी स्तुती करूंक जाता अर्घ दिवंक जाता कशें मोरी मायन स्तुती केलें तेच्या कश्टा वेळार कशें जॉबान स्तुती केलें ताच्या कश्टा वेळार ताणें देवाक पुरपुरू ना लास्ट तेजे जॉबाचे बायले सोन गेली पुरपुरून तूं आनी तुजो देव इतलें सकट जाल्यार तुज्या देवाक तूं कितें आनी विसरूं नाय म्हणून शिराम घालून ती गेली तरी जॉबान कालें केलें विसरूं ना देवाक हात सोडूं ना आज मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत ती नीज जावन आमी केदारला सोम्याचो नीज हात धरता गे कश्टा वेळार सुखान जावन दी कितें जावन दी म्हजो सोमी म्हज्या सांगात आसा म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा म्हजो देव म्हाका पळयता म्हाका रचलो म्हजो स्वामी जेजू क्रिस्त म्हज्या खातीर जीव दिलो जेजू क्रिस्त म्हज्या सांगात आसा एक खरें पातेनी तिचें तें आसल्या बरबे खंडीत जावन ती सोम्या खातीर कुर्साच्या मोरणा पर्यंत ती सांगात आहली आज आमच्या जिवितांत ती तशें पाटलो करूंक जायचें जाल्यार जेजूक खंडीत पयलें आमकां कळाचें ह्यो जेजू कोण देव बाप कोण ह्यो देव बाप केळ्ळार खंडीत जावन मोगाचें न्हू देवाक अर्घां दिवंक जाता स्तुती करूंक जाता खंडीत जावन ह्या कडेन आमी उबे रावया देवाक आमी अर्घां दिया कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिवितांत आज ताणें देवान परतें कामां केलात हेतून मुसूर ताणें आमकां पवित्र रितीन तो पवित्र जावन आसा आनी ताज्या त्या पवित्र काया वरवीं आमकां ताणें येदोळ मुसूर ताणें आमकां चलयला हे घडी आमच्या मोगाच्या भाव भयणीनो हे घडी आमी गीत गायता खंडीत जावन देवाक आमी अर्घां करया कित्याक म्हळ्यार अर्घां दिवंक जायना जाल्यार आमी सोम्याचे ससाय विचारया सोम्या म्हज्या जिवितांत इतलें वर्स हांवें क्रिस्ती जिवीत जियेलें सोम्या आसतोन मनीस सोम्या तुजो हांव पाटला करूंक जाय सोम्या हें अशें आमचें तें येवं दी मोगाचें न्हू येदो मुसूर हांवें कितेंय एक कर्ण जियेलें सोम्याचो नीज पाटलाव करूं ना आज तान हांवें पाटलाव करीचें
आज तो खुरीस म्हाका जायचे. जेजून सांगला की ह्या तुम्ही म्हजे खुरीस आनी तुमचे खुरीस आनी करमचो पाटलो म्हजो पाटलाव म्हणटाने जेजून सांगलें ते उतरा प्रकार आज हांवें ते खुरीस घेवचे सोमया आनी तुजो पाटलाव करीचे सोमया. कोणच्या मनशांचो न्ही सोमया, हांवें तुजो पाटलाव करीचे. हांव तुज्या खातीर जियेचे सोमया, तुज्या खातीर हांव साक्ष जायचे सोमया, तुज्या खातीर हांव मोरूंक तयार आसाचे सोमया. कशें मोरी माय मोगाच्यानो आनी सैते शीस मोगाच्यानो तांणी जेजू खातीर मोरूंक तयार जाले. कोण सकट जेजूचो पाटलाव केले तांणी मरतीर मेले, जेजू खातीर ते जियेले. आज आमी शांत जायचे जाल्यार खंडीत ह्या संवसारांत आमी शांत जावन देवान आमकां गुर्त दिवचे जाल्यार खंडीत जावन ह्या घडये आमी त्या सोम्याचो पाटलाव करूंक जाय. नीज कोण जेजूचो पाटलाव करता ती जावन आसा शांत. तांणी शांत जाल्ले जेजूचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं, कोणाय मनशा पाटलाव केल्ल्या वरवीं न्ही ती शांत जाल्ली. आज जेजूचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं ती शांत जाली. तशेंच आज एक निर्धार करून ह्या घडये आमी स्तुती करया देवाक. कित्याक म्हळ्यार हांव सोम्या आज हांव तुजी स्तुती करता, आज हांव तुका पाटलाव करता सोम्या, हांव तुजो माट पाटलाव करता म्हणलें एक निर्धार कांगेन मोगाच्यानो ह्या घडये आमी स्तुती करया. थँक्यू फादर, थँक्यू जीसस, हालेलुया. अर्ग हांव तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीसस. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दैविक शब्दान स्तुती करता सगळे सक्तीन हांव गायता. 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 म्हजो जीव आसा बरिया, सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. म्हजो जीव आसता बरिया, तुज्या रासांत पावता बरिया. सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसा बरिया, तुज्या रासांत पावता बरिया. म्हजो जीव आसता बरिया, तुज्या रासांत पावता बरिया. सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. योबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. योबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. म्हजो जीव बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. योबा बरी हांव स्तुती करता, दाविदा बरी हांव आज नाचता. म्हजो जीव आसता बरिया, तुज्या रासांत पावता बरिया. म्हजो जीव आसता बरिया, तुज्या रासांत पावता बरिया. सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. सोम्या तुज्या रासांत पावता बरिया. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. देवा तुजी स्तुती करता, देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसता बरिया,
तुझ्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत मोरी बोरी हांव मोग करता पावला बोरी हांव मोग करता मोरी बोरी हांव मोग करता पावला बोरी हांव मोग करता मोरी बोरी हांव मोग करता पावला बोरी हांव मोग करता मोरे बोरे हांव मोग करता सांगया मग पावला बोरी हांव मोग करता मोरी बोरी हांव मोग करता पावला बोरी हांव मोग करता मोरे बोरे हांव मोग करता पावला बोरी हांव मोग करता मोरी बोरी हांव मोग करता ओय सोम्या पावला बोरी हांव मोग करता मोरे बोरे हांव मोग करता पावला बोरी हांव मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत हालेलुया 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 एक घडये आमी हांगा पळया म्हजो जीव आसता पर्यंत आमी हांगा गायल्या म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत सोम्या तुजो राजा पावता पर्यंत हांव तुजो मोग करता म्हणून आज मोगाच्यान एक निर्धार आमी करया कित्याक म्हळ्यार आमचो जीव केदाला येता गोत्तुना मनशाचें जिवीत एक उदकांत आल्या त्या एक काय म्हणटात हां गुळ्या बरी आत्ता आसा एका सेकंडान ना आत्ता पळयतना आत्ता आसा ना आमचे देवान आमच्या मुखार इतले एग्जाम्पलां दवरल्यान कितलेंय जीव ल्हानपणांस युवा जाना एक्सिडेंट जावन ताजे जीवच गेल्यात आज त्या जीव दिल्ल्या त्या सोम्या मुखार आमी रावाचे जाल्यार खंडीत जावन मोगाच्यान आमी आतां केलें हांव सांगलें हांव तुजो मोग करता म्हूण आज आसा की फाल्यां आसा ना आमी गोत्त ना बट एक निर्धार आमी करया कितें म्हळ्यार सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत कशें मोरी मायन मोग केलो जेजूचो त्या कानार शहरांत एक वायन उणें पडटाना मोरी माय जेजू लागीं गेली आनी विचारलें हांचे कडेन वायन उणें पडला म्हळ्यार वायन उणें पडला म्हळ्यार आमकां दिसता तें सोरो मात्र मोगाच्यान मात सोरो न्ही मोग उणें पडला म्हूण मोरी मायन सांगलें हांचे तें मोग उणें पडला देखून जेजू सांगता म्हजो वेळ आनीक येवना
याकडे जेजूचो वेळ आयला. त्या दीस जेजूचो वेळ येवन वतलो. आज जेजूचो वेळ आयला. खंडीत जावन याकडे जेजू आमच्या सांगात आसा, आमच्या मुखार आसा. याकडे एक तीर्मान करया, सोम्या हांव तुजो मोग करता. मोरी बरी हांव मोग करता. पावला बरी मोग करता. पावलान सावळ जावन आसतना देवाच्या विरुद्ध तो गेल्लो. देवाच्या क्रिस्तांवांक तो दोगदून आसलो. बट देवाचें एक दर्शन ताका मेळटाना. जेजू क्रिस्ताचें भेट ताच्या जिवितांत जाताना खंडीत जावन ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. तो सावळांतोन पावल जावन सोम्या खातीर तो जियेलो आनी सोम्याचो मोग करता म्हणून ताजें कोमटीच ताणें कातरिलें. कातरूंक तो तयार जालो सोम्या खातीर. आमी तितल्या माटाक वसाचें जाल्यार खंडीत जावन भिवंक सांगचें न्ही. बट सोम्याचो पाटलाव केल्ल्यान खंडीत कश्ट सुकले नात. बट तुमचें तें जेजून सांगलां तुमकां ह्या संवसारांत कश्ट संकट सुकले नात. बट धैर्य घेया, कित्याक हांवें हे संवसार जिखला. देखून ह्या घडये परत एक फावटी आमच्या काळजांत सोम्या आज हांव आसा गे, फाल्यां आसा ना गोत्तू ना. बट सोम्या म्हाका तुका पळोवंक जाय. तुजें उतरां म्हाका पळोवंक जाय. सोम्या देखून हांव तुजो मोग करता. सोम्या म्हाका तुजो मोग पळोवंक जाय. सोम्या म्हणून एक कलत्या काळजान मोगाच्यान कशें मोरी मायन तें एक संदेश मेळटाना. तिणें तिज्याक हर एक खंयचे प्रॉब्लेम तिणें पळोवना. तिजे जिवितांत कश्ट तिणें पळोवना. आज आमी तें पळोवचें नाका. आज सोमी म्हजे कितें उलयता, कितें संदेश तो दिवंक आशेता तें हांवें घेवचें सोम्या. तें हांवें स्विकार करचें. त्या प्रकार हांवें जियेचें म्हणलें एक उद्देशान आमी सांगया. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. सोम्या तुज्या राजांत पावता पर्या. सोम्या तुज्या राजांत पावता पर्या. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. देवा तुजी स्तुती करता. देवा तुजो मोग करता. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव आसता पर्या तुज्या राजांत पावता पर्या. सोम्या तुज्या राजांत पावता पर्या. सोम्या तुज्या राजांत पावता पर्या. हालेलुया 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 हालेलुया. बरका तुका सोम्या जेजू ग्लाब तुका बापा वंदन तुका सोम्या. थँक्यू फादर, थँक्यू जीसस. हालेलुया हालेलुया.